म्हाका एक गजाल सांगात, जी झेडपीक युती जाली आणि इंटरेस्टिंगली युतीचो प्रस्ताव तुम्ही धाडिल्लो पयलीं. आतां तुमची ऑफिस आनी बीजेपीचे ऑफिस म्हाका दिसता हार्डली 2 ते 2.5 किलोमिटराची डिस्टन्स आसा, पण तुमगे प्रपोजल त्या ऑफिसाक पावपाक ऑलमोस्ट 2.5 आठवडे लागिल्ले. बीजेपी वॉज नॉट कम्फर्टेबल इन डुईंग अलायन्स. तुम्ही पुश केली आनी ताका लागून कॉपरेशन मेळ्ळें ना. हांव नको तें आमी एलायन्सांत आसा, हांव इतलें जाणा आमी एलायन्सांत आसा आनी एलायन्सांत आसा आसतना प्रत्येकान एलायन्सांत गेले जाल्यार ताचें फळ त्या पार्टीक मेळटलें, दोनूय पार्टीक. आनी त्या बरोबर एकठांय जर रावन आमी काम केलें जाल्यार फुडें काँग्रेस म्हणटा ती मुखार येवंक शकना. हें सामकें जनमनशांत आसा. कारण काँग्रेस मुखार येवपाक जायना, कारण तांणी केल्लें काम आमी गेलीं 17 वर्सां, 2.5 वर्सां पयलींची 17 वर्सां आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां. आनी इतलेंय करून जर परत आमी त्याच हेचेर जर वतले जाल्यार आमचे सारको दुर्दैवी मनीस आसचो ना, गोंयचो दुर्दैवी मनीस आसचो ना. यू आर व्हेरी क्लियरली सेइंग की झेडपी इलेक्शना भितर बीजेपीन युतीचो धर्म पाळ्ळो ना. हय, बरोबर. तशें हांव म्हणना, युतीचो धर्म पाळटा आसतनाच काही जे कार्यकर्ते बेजार जाले, तांचे कार्यकर्ते बेजार जाले, म्हजेय कार्यकर्ते बेजार जाले. कित्याक लागून? फॉर एक्झाम्पल हांव मांद्रेचें एक्झाम्पल दिता. आमचो जो श्रीधर मांद्रेकार म्हणून जो MGPचो गटाध्यक्ष आशिल्लो आनी एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबर आशिल्लो, ताणेंच रिजिग्नेशन दिलें आपले बायलेक थंय तिकीट मेळना म्हणून. आनी अशा वेळार आमकां सुद्दां त्रास जालो, खूब त्रास जालो. म्हाका 2-3 कडेन म्हाका त्रास जालो. तसोच बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांनी बीजेपीक दगो दिलो. बीजेपीचे कार्यकर्ते बीजेपीक दगो दिवन आपुणूच उबे रावले. फॉर एक्झाम्पल उसगांव एक जो मेन जो तांचो बीजेपीचो लिडर आशिल्लो, तांच्यांतलोच एक मनीस आमच्यांत फुटून उबो रावलो. ताणें आमची 1700 मतां खाल्ली, त्या खातीर आमचो तो सीट केलो. नाजाल्यार उसगांव सीट हो डेफिनेटली MGPक मेळ्ळो आनी येतलो आशिल्लो. तसोच सांताक्रूज सीटाक जालें. तशेंच आमचे लास्टाक जेन्ना मेजॉरिटी जाय जाली तेन्ना सगळे सुदीन बाबा माराकच पावले, म्हाका याद जाता त्या प्रमाणे. नाही, नंबर हाडप हे तुमच्याच हातांत आशिल्लें. डेफिनेटली आमी युतीत आशिल्ले, आमचे 5 निवडून आयले. बरोबर. आनी त्या शिवाय बाकीचे लोकूय आमकां मेळपाक आयले. सगळे लोक सगळे लोक आयले, सगळे लोक आमचे कडेन आयले. इवन अपक्ष म्हणून उबे राविल्ले हांवें. तरी आसतना हांवें स्वता सांगलें की बीजेपीचेच अध्यक्ष करा आनी आमचो तुमकां सपोर्ट आसतलो. कारण कित्याक? कारण म्हाका हरशीं जाय जाल्यार दुसरें डिसिजन घेवपाक, पूण ते लोकांक एक वेगळें वातावरण तयार जालें, तें म्हाका नाका. ह्या अनुभवांतल्यान अशें दिसता की खंय तरी बीजेपी आज मोगोक वापरून घेवपाक पळयता. म्हाका दिसना मोगो हो पक्ष कोणाकूच वापरपाक मेळचो ना. तुम्ही दिवचेनात घडये, पण बीजेपीचे इंटेन्शन तें आसा. तशें इंटेन्शन आशिल्ले सगळे सोंपले. फॉर एक्झाम्पल काँग्रेस NCPक वापरून घेवपाक सोदतालो, दोगूय सोंपले. आज खंय आसा? मोठे मोठे लिडर ना तांचे, आज ते केले. तशीच परिस्थिती बाकीच्या पक्षांची जातली. आज एक सामके गोंयाक वापरून घेवपाचो बीजेपीन प्रयत्न करचो न्ही, कोणीच करचो न्ही. जाणे केला ते सोंपल्यात म्हणून. बीजेपीनूच करचो न्ही, कोणी आमदारांनी करचो न्ही, मंत्र्यांनी करचो ना. कारण ज्या कोणी मगोक दगो दिला त्या आज अस्तित्वांत ना, हे लक्षात प्रत्येकान दवरचें. आनी खरी गोश्ट आसा, तुम्ही रायट फ्रॉम 1963चो आज पर्यंतचो इतिहास जर काडत, जितले लोकांनी मगोक पक्षाक दगो दिल्लो, हांव तुमकां सादी नांवां दिता. दिलखुश देसाय सुरवात, शंकर लाड, आज नांवांच आयकुपाक मेळना. अशे लोक आसात जे लोक आज हातूंतूच ना. दुसरो आमचो चोपडेकर किंवा इतर बाकीचे दयानंद नार्वेकर, कितें मोठो लिडर, मोठो एडमिनिस्ट्रेटर आज खंय आसा? कारण कितें? कारण ताणें मगो दगो दिलो. मगो म्हाका सांगपाक रवी नायक, रमाकांत खलप, कितें आज ते ना पॉलिटिक्सांत. कित्याक ना? मगो दगो दिलो तांणी म्हणून कोणी उठती मोगो दगो दिवन वयर सोडूनात. आनी तांच्या जे संघटनात्मक काम आसा पळय भारतीय जनता पक्षाचें खूब बरें आसा, हांव सांगता. कारण तांचो कंट्रोल आसा संघटनात्मक कामाचेर, आनी त्या खातीर भारतीय जनता पक्ष हो संघटनेचो पक्ष. करतात की भारतीय जनता पार्टी गोंयाक इतली व्हड जावपाक, नाव यू हॅव टू गिव एब्सोल्यूट क्रेडिट टू देम फॉर देअर ऑर्गनायझेशनल स्कील, तांची संघटना, तांची कॅडर, सगळ्याक फुल क्रेडिट. बरोबर. पण भारतीय जनता पक्ष गोंयांत इतलो वयर सरपाक कारणीभूत मोगोच म्हणून नाही. दोन गोष्टी आसा. गोंयांत खंयचोय पक्ष वयर सरपाक मोगोच कारणीभूत आसा. काँग्रेसूय वयर सरपाक मोगोचे लिडरूय कारणीभूत आसा, आनी भारतीय जनता पक्षूय वयर सरपाक मोगोच कारणीभूत आसा. आनी हाजेय फुडें सांगता की खंयचोच गोंयांत एक पक्ष एक हाती राज्य करूं शकना. युती जर ना जाल्यार 13 ते 14 सीट कोणाकूच मेळूं शकना.
हांव सांगता युती कारण नाल्यार हें वातावरणूच अशें गोंयांत आसा. तुम्ही बेसिकली म्हणटात की युती जर ना फाल्यां जाल्यार बीजेपी सुद्दां तेरा ते कोणूच 14च्या वयर वचची ना. हांव बीजेपीचेच म्हणना, कोणच खंयचोच पक्ष युती मागीर त्या परिस्थिती भितर एनसीपीन जर हाजे कडेन राज्य युती करूना जाल्यार तांची वाताच जाता. त्या परिस्थिती भितर मगोची कितली सीट येवपाक शकतात? सांगलें न्ही. सो 13, 14, 5, 7, 8, 10 अशें हे खूब नंबर जाले. अशें इक्वेशन. युती ना जाल्यार मगोची कितली येवपाक म्हाका शकतात? पयर एक प्रश्न विचारलो की तूं काँग्रेसच्याय गव्हर्मेंटा आसता आनी बीजेपीच्याय गव्हर्मेंटा आसता. हांवें सांगलें कितें की लोकूच जर तशें निवडून दिले आनी लोकांनी जर आमकां 5 वर्सां निवडून दिलें, आमी खंय तरी लोकांक सूख दिवपा खातीर कितें तरी मान सकयल घालून वचचें पडटा. मान सकयल घालून वचचें पडटा. तें कितें मान तायट धरून व्हरूंक शकना. सो हांव युती जर ना फाल्यां आमची आनी बीजेपीची ना किंवा एनसीपीची आनी काँग्रेसीची ना, खंयचोच पार्टी युनेनिमस 21 सीट घेवन येवंक शकना. 13 ते 14 आनी तातूंत आमी बी 7-8 आसूं शकता आनी तातूंतल्यानूच मुखार कितें घडटलें. तुम्ही म्हणटात की फाल्यां जर अलायन्स ना जाल्यार मगो कितली मेरेन 8 मेरेन मजर मारपाक शकता? हांव सांगूंक शकना, कारण मगो हो पक्ष जनमनशाच्या काळजांतलो पक्ष आसा. ताका भायर काडपाची आवश्यकता आसा. फाल्यां सकाळीं जर युती ना आनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी मन बसून जर काम केलें आनी जे आमचे कडेन आज माजी आमदार, आतांचे आमदार अशे जे अप्रोच जाता तांणी जर आमकां बरो तरेन हातभार लायलो जाल्यार मगो मोठी भरारी मारूं शकता. कितली तुमची? हांव ते यू आर दी कॅप्टन ऑफ द शिप. प्रेडिक्शन करप एट दीस स्टेज हें बरोबर ना. आमी युतीत आसा. युती कंटिन्यू जावची अशी मनपसून म्हजी इच्छा एक आसा. गजाल प्रामाणीकपणान सांगता की यू आर नॉट जस्ट अ पॉलिटिकल लिडर, आय कन्सिडर यू आर व्हेरी गुड पॉलिटिकल सायंटिस्ट ऑल्सो. सो फ्रॉम दॅट पर्स्पेक्टिव्ह you should predict what can be the maximum strength of MJP in an assembly where there is no alliance. हे तुवें प्रश्न खरें उलयला आनी तो प्रश्नय सारको आसा, पूण म्हाका ताचें आन्सर आसा. आमी युतीत आसा आनी म्हाका युती कंटिन्यू जाल्ली जाय. 2017चें इलेक्शन जें आसा तें युतींतल्यान जर गेलें आसत, जे गोंयांक आमी 2012 दिता म्हणून सांगिल्लें तें सगळें कंप्लीट 2017-18 जाता आनी ताजो फायदो सबंद गोंयच्या लोकांक जर जाता आसत जाल्यार युतींत म्हज्या सारक्या मनशाक रावपाक म्हाका तरी वायट दिसचें ना. You want alliance to continue? डेफिनेटली फॉर ए गूड कॉज आनी एट द सेंटर बीजेपी आनी आमी नितीन गडकरी सारके जर कंटिन्युएशन, मागीर नरेंद्र मोदी सारके जर मदीं परत आमचो पर्रीकर रक्षा मंत्री आसा तांचो हेल्प आज जो म्हाका मेळ्ळा तसोच हेल्प जर फुडें मेळत आनी गोंयचे जर उदरगतीची कामां बरी जर जाता आसत, युती कंटिन्यू आसपाकूच जाय आनी प्रत्येकान गोंयच्या लोकांनी हे जबाबदारीन वागपाक. म्हाका एक गजाल सांगात, अशी परिस्थिती भितर विल यू बी हॅपी विथ कॉन्टेस्टिंग 6 सीट्स? न्ही, हांवें 6 न्ही, हांव परत उलयतां. हांवें फाटल्या फावटी म्हाका दिसता एकदां आमी 30 मिनटां बशिल्ले तेन्नाय सुतोवाच केल्लो. आजून 9 आनी 5 14 सीट भायर आसा. तातूंतले कितले सीट आमकां मेळटले हाजे विशीं आमी सुतोवाच करतले. प्लस आमचो डिमांडूय आसतलो आनी त्याच बरोबर कठीण परिस्थितींत बरे निवडून लोक म्हणजे बरे आमदार कशे निवडून येवप हेंय आमी पळोवपाक जाय आनी त्या खातीर. हाऊ मेनी सीट्स यू वॉन्ट टू कॉन्टेस्ट? व्हेरी फ्रँकली 10-12 तरी ह्या फावटी कॉन्टेस्ट जावपाकूच जाय. 12 तरी आमकां युतींत कॉन्टेस्ट जावपाक जाय. फाटल्या फावटी 8 आशिल्ले, ह्या फावटी 4, कित्याक जिल्ल्याक आमकां 9 दिल्ले, आमी 5 मेळयल्या. 5 2 आमचे इल्लेशे मतांनी गेले आनी तेय जर बीजेपीचे फुटून आशिल्ले. 2 कार्यकर्ते बीजेपीचे फुटले आनी तांणी स्वता लढयले आनी त्या खातीर आमचे 2 सीट गेले. म्हणजे एक आमचे बार्शें गेलो 1700 मतांनी आनी उसगांवचो 1400 मतांनी गेलो. हे जर आमी कंबायन सारके आशिल्ले आनी तांचे फुटून आशिल्ले, हे दोनूय सीट आमकां 100% मेळ्ळ्या आनी आमी जैतिवंत जाल्या. युअर स्ट्रायक रेट इज बेटर दॅन बीजेपी? आतांच्या जिल्ल्यांत तरी आमी बरे आसा, एका लेवलार गेले आसा आनी थोडे हायय आसा, कारण इट इज बेटर. लोकांनी आमकां आमचें म्हटलां आनी त्या खातीर इट इज गूड. सो एक 10 ते 12 सीट यू वॉन्ट टू कॉन्टेस्ट. अशी परिस्थिती भितर जेन्ना मनोहर पर्रीकार दिल्ली गेले, लक्ष्मीकांत पार्सेकर मुख्यमंत्री जाले, ही इज बीन कंटिन्युअसली सेईंग की आय एम दी फेस फॉर 2017. 2017च्या एकूण युतीच्या कॅम्पेनाचो फेस आपुणूच आसतलो. यू आर हॅपी विथ द लिडरशीप चेंज एंड द लिडरशीप? युतीन आसल्या आमकां सैना.
युती ना जाल्यार म्हाका सय आसा. हांव जेन्ना युतीत आसा तेन्ना यू विल एक्सेप्ट वॉट बीजेपी डिसाइड्स. ऑफकोर्स आय हॅव एक्सेप्टेड वॉट बीजेपी. No, that is a mid-term thing. That is a mid-term thing. Junior most of 2 terms than me, I have accepted him as my chief minister. कारण कितें? कारण इट इज अ बीजेपी से. ना हे मिड टर्म जालें. फाल्यां जेन्ना इलेक्शनां वतले तेन्ना तुमी ऑफकोर्स बीजेपीन चिंतपाक जाय आपल्या लिडर आसता तो कसो आसचो बीजेपीन ठरोवपाचें. हांवें न्ही. तुमची तयारी आहे जुनियरा अंडर काम करपाची? म्हाका काय ना. हांव म्हाका इगो नासता एक म्हणजे. दुसरो हांव नशिबाच्या हातूंतल्यान वता. म्हजें नशीब कशें हें हांव सदांच पळयतां. कारण नशिबान हांव म्हाका 2-3 फावटी कुशीन दवरिल्लो पूण नशिबानूच म्हाका परत मंत्री केला. म्हाका नशीब म्हणटा याद जालें. म्हाका विसरिल्लो हांव ही प्रश्न. हांवें आयकलां की तुमकां भविष्यवाणी केला की फुडले मुख्यमंत्री तुमी म्हणून. अशें भविष्यवाणी केल्या बिल्या आनी तुमकां ती खबर आसा तुमी आयकल्या अशें हांवें प्रामाणीकपणान आयकलां. न्हय म्हजें प्रामाणीक मत आसा मुख्यमंत्री जर जातलो आसत पयलीं म्हणजे आपल्या कडेन 12 ते 13 आमदार सामके गोंयांत एज अ गोंयांत 13 आमदार जाय. जेन्ना 13 आमदार आसा जाल्यारूच बाकीचे ना जाल्यार जो आमदार येतलो आनी मुख्यमंत्री म्हाका करतलो तो फक्त म्हाका टो फो करीत रावतलो. तें सगळें करून हांव एडमिनिस्ट्रेशन दितलो कितें. आनी हांव तातूंतल्यान वाडिल्लो मनीस. एडमिनिस्ट्रेशन कशें आसचें आनी खंयचो प्रोजेक्ट हांवें हातांत घेतले नंतर तो कसो. भविष्यवाणी केली ही गजाल खरी न्ही. नशीब आसा त्या प्रमाणे हांव वता. हांव नशिबा प्रमाणे आज बसून हांव नशिबाचेर तुमच्याच काही क्लोज मनशांनी हें सगळें पळोवन सगळे सितारे ग्रह तारे पळोवन तुमकां सांगलां अशें हांवें आयकल्लें. हांवें सांगलें म्हजो असो हें आसा की म्हज्या नशिबाचेर म्हजो हें आसा. नशीब ज्या कडेन म्हाका व्हरता थंय हांव वता. आनी त्या प्रमाणे आज जाल्लें आसा आनी त्याच प्रमाणे मुखार जातलें अशें म्हाका दिसता. बरें म्हाका लास्ट फायनल एकूच गजाल सांगात. युतीक रावन सुदीनबाब मुख्यमंत्री जावपाक शकता? जावं शकता. फाल्यां सकाळीं भारतीय जनता पक्षान ठरयलें की म्हाका मुख्यमंत्री दिवचें आनी तांच्या आमदारां जर तांणी सांगलें की ह्या फावटी आमकां तो मुख्यमंत्री जाय आनी तुमी सगळे ताच्या अंडर रावा जावं शकता. लास्ट टायम ताणें तुमकां ऑफर दिली तेन्ना ताणें सांगलें की पक्षच तुमी विलीन करा म्हणून. अशें तांचें मत आशिल्लें पूण म्हजें मत वेगळें आसा. म्हजें मत सामकें वेगळें आसा की हांव ह्या पक्षांत रावतलो. म्हजो चलो कितें करतलो तो हांव नकळो किंवा बाकीचे कितें करतले म्हाका खबर ना कितें. पूण एक लक्षांत दवरता हांव ह्या पक्षांत आसा. ह्या पक्षांत हांव रावतलो शेवट पर्यंत. आनी हो पक्ष ह्या मातयेंतलो पक्ष आसा आनी एकूच गोंयांत हो पक्ष उरला जो ह्या मातयेंतलो. सगळे मातयेंतले पक्ष गेले. मोगो पक्ष विलीन करून सुद्दां मुख्यमंत्री पद केन्नाच घेवचें ना. विलीन करपाचो प्रश्नच ना. विलीन करत ना हांव. विलीन करपाक प्रश्नच ना. मुख्यमंत्री पद म्हाका मेळूं अगर न मेळूं पक्ष हांव सोडचो ना. आनी पक्ष दिलें जाल्यार सिनियरिटी मान्य करून मान्य करूनच दिवपाचें. बीजेपीन म्हाका जर मुख्यमंत्री पद दिलें मोगोत रावन सिनियरिटी लागून आनी म्हजें एडमिनिस्ट्रेशन पळोवन जाल्यार हांव मुख्यमंत्री पद घेतलो. तेय बी बाकीच्या आमदारां मान्य आसपाक जाय. तांच्या आमदारांक फुडल्या हाका बरोबर तें तांचेर डिपेंड आसा. म्हजेर न्हय तांच्या लिडरांचेर डिपेंड आसा. आनी लिडर तांचें कितें ठरयता पळय तेंच शेवट जाता. जर युती ना देन सुदीनबाब वील हॅव हिज ओन इंडिपेंडंट ओपिनियन. डेफिनेटली प्रत्येकाक दिसता न्ही. हांव इतल्याचेर थांबता. म्हाका दिसता खुबश्यो गजाली प्रामाणीकपणान सांगल्यात आनी कितें आसा परिस्थिती ती म्हाका दिसता गोंयकारां मुखार मांडल्या. तुमी आयले इतली दिलखुलास मुलाखत दिली. थँक्स लॉट. इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू यू. थँक्यू. नमस्कार.